बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं आनी तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आयचे देवाचें उतर आमकां जेजूक मानून घेवंक वो ताका स्विकारूंक आपयता आनी ह्या वरवीं आमच्या जिवितांत ताका गोवायकी दिवंक हुस्कायता. तोऱ्या मिसांत आमी वांटो घेता आसतना आमकां हीच कृपा मागुया आमी जेजूक मानून घेवंक ताका आमच्या जिवितांतल्यान गोवायकेंतल्यान पुरगोटूंक आमकां आदार आनी कृपा ह्या मिसांत मागुया. आनी सबर फावटी आमच्या जिवितांत आमी ह्या जेजूक मानून घेवंक चुकल्यात आसतलीं, ताची आमी गोवायक जावंक चुकल्यात आसतलीं. हेर आनी साबार तरेच्या पातकांची दूख धरून देवाची एक आकलोती कुलो मारून सोगलीं म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूंक, आमची पातकां भोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी आनी गोरजो बापा मुखार आमी दवरुया. देवा आमच्या मोगाल बापा, तुका मानता तसल्योच्यो कोन्यो करूंक जावं आमचे काळजाचे अंतरेक आनी सदां ते शेवटाक पावूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे ताय आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्योन पावलून रोमाकारांत बरयल्ले चिटी वेलें वाचप. भावां भयणींनो, संवसार ताचें जायज सातोलें मोन अब्रामाक आनी ताचे संस्थेक केल्ली बासावणी समोर्तेक लागोन न्हय, पूण भावार्था उदेशी येतोल्या प्रमाणीकपणाक लागोन. म्हणटच बासावणी फुग्या दिल्लें देणें जावचे खातीर आनी ती सगले संस्थेक मुणगे समोर सांबाळटात तांकां न्हय, पूण अब्रामा बरी भावार दवरतात तांकांय खरेंच मेळचे खातीर. ती भावार्थाचेर थारायल्या, कित्याक तो आमा सोमेतांचो बापूय अशें बरयल्लोलें आसा. खूब राष्ट्रांचो हांव तुका बापूय केला. ह्या उतरा प्रमाणें ज्या देवाचेर ताणें भावार दवरलो आनी जो देव मेलोल्यांक जिवीत दिता आनी ना त्यो वस्तू आसोश्यो करता, ते देवा मुखार अब्राहम आमचो बापूय. तुजी सोंसोत इतली व्हड सातोली अशें ताका दिल्ल्या उतरा प्रमाणें बोरोवशाक जागो नासलो तेन्ना पुर्यान बोरवोसो दवरून ताणें अशें स्वत मानलें की खूब लोकांचो तो बापूय जावंक पावलो. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. आनी एकदां म्हणुया. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. ताच्या चाकरा अब्रामाच्या पुता दुवानो ताणें वेचून काडलोल्या जाकोबाच्या भुरग्यानो तोच सर्वेस्पर आमचो देव. शेकांशेक प्रितुमेचेर ताची पदवी चलता. जबाब. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. 1000 पिळगां दिल्ल्या उतराचो आपल्या कोराराचो सर्वेस्पराक सदांकाल उगडास आसा. ताणें अब्रामा कडेन कबलात केल्ली. इजाक सोपूत घेवन भास दिल्ली तीच ती. जबाब. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. अब्रामाक आपल्या चाकराक आपल्या पवित्र उतर दिलें. तें ताणें मनांत हाडलें आनी
स्वतसान आपले पोरशेक ताणें भायर काडली. आपले विचून काडलोल्यांक आनंदाच्या उल्हासा मदें ताणें फुडें व्हेली. जबाब. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora. स्वताचो आत्मो म्हजे विशीं साक्षी दितलो आनी तुमी म्हजी गवाय जातल्यात म्हणटा सुमी. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora. सोर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं आनी तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमकां सांगता, म्हजो पाटलाव म्हूण करूंक कोणूय मनीस म्हजी हाजरी दाखयत जाल्यार तो आपलो पाटलाव करता म्हूण मनशांच्या पुतावूय देवदूता हुजीर दाखयतलो. पूण जर कोणूय मनशा हुजीर म्हाका वळखना जायत ताका देवाच्या दुता हुजीर हांवूय वळखोचो ना. आनी कोण मनशाच्या पुताचेर आड कितें उलयत ताका तें भोगसोतलें. पूण कोण पवित्र आत्म्याचेर निंदा करीत जाल्यार ताका ती भोगसोची ना. तुमकां देवस्थानांनी आनी नितीदारां आनी अधिकाऱ्यां मुखार व्हरतीत तेन्ना कसो आनी कितें जबाब दिवचो वो कितें उलोवचें तें चिंतूं नाकात. तर तुमी कितें म्हणूंक जाय तें पवित्र आत्मो तो वेळार येतलो आनी तुमकां शिकयतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आफ्रिकेच्या देशांत घडलेली ही घडणी. आफ्रिकेच्या गांवांत आमी जाणात जायते मिसावाचे गांव आसात आनी असोच एक गांव आसलो मिसावाचो गांव. आनी त्या एका गांवांत एक दोनी आसलो, एक गिरेस्त मनीस आसलो आनी ताच्या खाला जायते गुलाम वावुरताले. आनी तसोच एक ल्हान सुपुल्लो भुरगो 15 वर्सांचो भुरगो तोय एक गुलाम कसो ताच्या हाताखाल आसलो. आनी एक दीस हो भुरगो सांजेच्या वेळार लिपोन वेता तो पळयल्लो. ह्या दोनयान ताका पळयलो आनी हो लिपोन वेता तें पळोवन त्या दोनयान त्या भुरग्याक धरलो आनी विचारलें, तूं खंय वेताय? आनी ह्या वेळार तो भुरगो भियोन कापून असो म्हणूंक लागलो, हांव म्हज्या मिशनरी मासाक मेळोंक वेतां. मिशनरी मासा? हो दोनी चिंतूंक पडलो. मासा म्हणल्यार तांच्या लँग्वेजी प्रमाणे मास्टर. मासा म्हणल्यार मास्टर. आनी हो मिशनरी मास्टर कोण काय म्हण तो चिंतूंक पडलो. आनी ह्या वेळार ताणें ताका विचारलें, खंय वेताय तरी तूं? आनी ताणें ताका सांगलें, आपूण ते मिशनरी जे प्रवचन करतात त्या जमातीक वेता वो देवाक आयकूंक, जेजूक आयकूंक वेता. ह्या वेळार तो दोनीच सावलो आनी त्या गुलामांक ताणें म्हणलें, तो तुवें वेचीत जाल्यार तुका हांव मारतलो. पूण ह्या विचाराक व ताच्या उतराक त्या भुरग्यान ताका अशें म्हणलें, तूं म्हाका मारीत जाल्यार हांव म्हज्या मासाक वो व्हडल्या मासाक सांगून तुजी हांव कंप्लेन करतलो व ताका हांव तुजी खबर सांगतलो. हें आयकून तो मातसो भियेलो, कारण ताणें केन्नाच त्या व्हडल्या मासाक ताणें पळोवंक नासलो दोनयान. आनी त्या पासत ताणें ताका परवानगी दिली आनी तो गेलो. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, हो भुरगो वेता तो पळोवन हो दोनीय ताच्या फाटल्यान गेलो. कसली जमात जाता काय म्हूण तो ताकाय उर्बा वाडली आनी त्या पासत तो भुरग्या फाटल्यान गेलो. हो भुरगो वचून त्या जमाती लागीं पावलो आनी जमातीन भितर सोदतोच हो मनीस दोनी फाटल्यानूच रावलो. तो भुरगो फुडें गेलो आनी त्या जमातीन भितर सरलो. ह्या वेळार ते प्रवचन करी त्या मनशान म्हणलें, दोनी तुमकां विचारता, तुमी ताचो मोग करतात? सगळीं जाणां ओगीच रावलीं. आनी एकदां त्या प्रवचन करतल्यान विचारलें, दोनी तुमकां विचारता,
तुमी ताचो मोग करतात. ह्या वेळार त्या सुपुल्लो भुरगो उठलो खंय आनी ताणें फुडें येवन म्हणलें, होय हांव ताचो मोग करतां, हांव जेजूचो मोग करतां. हें आयकून सगळीं थोटाक जालीं आनी त्या भुरग्याक वाखाणूंक लागलीं. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, ही घोडणी पळोवन तो दोनी जो भायर आसलो तो पळोवन सगळोच गुचांबळ जालो आनी जेजूची शिकवण वो त्या भुरग्या खातीर तो शिकोवंक पावलो. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, ह्या ल्हान भुरग्यान आपल्या जिवितांत जेजूक मानून घेतलो आनी ह्या जेजूक मानून घेवंक ताणें त्या मनशाक एक गोवायकी कशी दिली व त्या दोनयांक तो एक गोवाय कसो जालो. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आयची वाचपां आमकां उस्कायता म्हणल्यार आमी जेजूक मानून घेवंक ताचे गोवाय जावंक आयज आमकां एक उलो. आयच्या वाचपांचेर आमी नदर मारल्यार आमकां हेंच कितें दाखोळ करता. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आपल्या शिसांक म्हणटा, तुमी जोर म्हजो पाटलावदार म्हूण लोकां हुजीर तुमी दाखयत आनी आपणाक स्विकारीत जाल्यार हांवूय तुमकां म्हज्या बापा मुखार तुमकां स्विकारतलो. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, जेजू आयज आमकां म्हणटा, आमी जर जेजूक स्विकारलो जाल्यार तोय आमकां बापा मुखार स्विकारतलो. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आमच्या जिवितांत आमी जेजूक स्विकारला. दुबाव विरेंत आमी ताचो पाटलाव कसो, क्रिस्तांव कशी आमी ताची पाटलावदार आनी पाटलावदारां कशी आमी ताका स्विकारला आनी ताचे आमी गोवाय जावंक आमी सदांच तयार. पूण जायते फावटी आमी आमच्या वसोकताये खातीर आमच्या कोश्टा त्रासा वेळार पासून आमी जायते फावटी चुकता आनी ताचो पाटलाव करूंक ताका मानून घेवंक आमी चुकता. आयच्या पयल्या वाचपाचेर आमी नदर मारल्यार आमकां अब्राहमाची खबर मेळटा. भाग्यवन पावलो रोमकारांक बरोवन अब्राहमाक तांचे मुखार दवरता. अब्राहम जालो भावार्थाचो बापूय. आमी जाणा कोण भाशेन देवान अब्राहमाक विचून काडलो आनी ताची परिक्षा केली आनी ह्या परिक्षेन तो सुफळ जावन तो येसवंत जालो आनी देवान ताका जायतीं बेसांवां ताच्या जिवितांत ओतलीं. एके भाशेन अब्राहमान देवाक मानलो वो स्विकारलो आनी ह्या वरवीं ताच्या जिवितांत ताणें बरेंपण अणभवलें. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आमी कोण भाशेन जेजूक आमच्या जिवितांत मानून घेवंक वो गोवायकी दिवंक जाता. पयले सुवातेर आमी ताका आमच्या बेसांवा वेळार ताका आमी मानूया. आमच्या जिवितांत साबार फावटी आमी आमचें जिवीत बरें वता तेन्ना आमकां देव नाका. देव आमकां थंय आसा थंयच जाय. जायते फावटी आमी ताची बेसांवां आशिर्वाद आमी अणभवता तेन्ना आमी त्या वेळार आमी ताका मान दिवंक वा ताका स्विकारूंक आमी चुकता. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आयच्या दिसा पयलो संदेश म्हणल्यार आमी आमच्या बेसांवा वेळार आशिर्वादा वेळार आमी देवाक व जेजूक वळखूंक गरज. दुसरे सुवातेर आमच्या कोश्टा वेळार आमी जेजूक मानून घेवंक व ताका गोवायकी दिवंक आयज दुसरो उलो. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, जिवीत सरळ वेता तेन्ना आमकां देवाची गरज दिसना. पूण जेन्ना कोश्ट आनी दूख आडकोळी येतात तेन्ना आमकां देव जाय, जेजू जाय कसो दिसता. आनी ह्या वेळार आमी जायते फावटी ल्हानविकायेन देवा थंय येतात. देवा थंय आमी चुकीन आमची बोगसोणें मागतात, आमचे कोश्ट आनी त्रास ल्हव कर म्हूण आमी ताचे लागीं मागता. तर आयज आमकां दुसरो संदेश म्हणल्यार आमच्या कोश्टा त्रासा वेळार आमी जेजूक मानून घेवंक ताचे गोवाय जावंक आयज आमकां दुसरो उलो. आनी तिसरे सुवातेर संस्कारा वरवीं आमी ताका मानून घेवंक आयज उलो. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आमकां पवित्र सभा हे 7 साक्रामेंत दिता. ह्या 7 साक्रामेंता वरवीं आमी जेजूक भेट्टा, ताका आमी अणभवता आनी ह्या साक्रामेंता वरवीं तो आमचे मदें हाजीर आसता. ह्या 7 साक्रामेंतान आमी वांटो घेता आसतना जायते फावटी आमकां बायलेच जोबाजो कसो जाय. जेजूक आमी ह्या साक्रामेंता वरवीं संस्कारा वरवीं आमी अणभवूंक चुकता व मानून घेवंक चुकता. तर आयज आमकां तिसरो संदेश म्हणल्यार ह्या संस्कारा वरवीं साक्रामेंता वरवीं आमी जेजूक मानून घेवंक. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, थोड्याच वेळान जेजू ह्या आल्तारार येतलो, जो आमचो दोनी आमच्या जिविताचो ज्या भाशेन त्या घडलोले घडणेन त्या भुरग्यांक सोपुल्ल्या भुरग्यान जेजूक आपल्या जिवितान मानून घेतलो, ताका आपल्या जिवितांतल्यान ताणी गोवायकी दिवंक तो पावलो. तर थोड्याच वेळान जेजू ह्या आल्तारार येतलो, ताचे लागीं आमकांच करपा मागुया. आमच्या जिवितांत ताका मानून घेवंक ताचे आमी गोवाय जावंक आमकां दर एकल्याक आदारांनी करपा ह्या मिसांत मागुया.
माझ्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमच्या नाट्य पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा तुजे मुखार आमी भोक्तीपणी घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे. ताचे उद्देशी आमकां स्वर्गींच्या आनंदाक पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमचे सोबे आसूं. आमची काल जावं बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सोर कालियान सोर ताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निटीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या उनोद शब्दा वरवीं तुवें सगलें रचलें. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलो. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारेची उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरोन सोंसलें आनी मोन्नाचेर जोईत परून पुनर्जीवनपण उगडापे केलें. अशें ताणें तुजी खोशी पाळली आनी एक पवित्र पोरसा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी सोमेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दोलबराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचें नांव येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोस्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदाराक आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली. देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतोल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक केप्र तुमी चेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाकीवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणींची काकलत कर. तांकां तुज्या इश्टाकोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती सान सुजे तिचो पोती बाकीवन दोर्म दुतां सान सुजे वाज आनी सोर काली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोय मागावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपोटान सोर पदवेदार बापा सोरबंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडबंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन तीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो किराय जायज आमकां दी
आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोस, आनी आमकां ताळणेत पडूं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परवाशान ओंत्रेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकळुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. आनी तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोम्या ते म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Pavonoi somnia, kibu mochitai tukau, uroi mogore kutoi, maka pavoshiku, sorgi tuche shivason, turai tukasolko. प्रार्थूया. मोहिमेवंत देवा आमच्या बापा, जेजूच्या उमोलीक कोडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं ओदीक ओदीक सोपुरनाय ताच्या देव सैमांत आमकां वांटो दी. ह्या आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोर्बेस्पो तुमचे सोवे आसूं. आनी तुमचे सोवे आसूं. आनी सोर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.